हाय फ्रेंड्स, आमच्या गोंयांत साऊथ गोवान कांसावली कुयेली वयर दोंगरार एक शांत कॉपेल आसा. पूण त्या कॉपेलान लिपलेली आसा एक भिरांकूळ काणी. पळयात. आमच्या गोंयांत आतां सगळे राज करून गेले. आतां सध्या बीजेपीचें राज चलता. पूण ह्या पयलीं आमच्या गोंयांत कितल्याच राजांच्या हातींनी राज करून राजा गेले आनी थोडे मेले. कितलीं शेंकडी वर्सां हें गोंय दुसऱ्या दुसऱ्या राजांच्या हातीन आसलें. आनी ही खबर हांव जे तुमकां सांगूंक सोदतां ती 15व्या व 16व्या शेंकड्या भितर जालेली खबर. तेन्ना पयलीं कितें जातलें, आतां आमचें कॅपिटल पणजे म्हणटा न्ही, तेन्ना तो गांव एक सारको चड मानताले. कशें कुयेली कांसावली चड हे मानताले. आनी थंय राज करताले तीन राजा. एक दीस अशें जालें, एक राजाच्या मनान एक वायट टायणी आयली. ताणें चिंतलें ह्या दोन राजांक तर आपूण मारीत जाल्यार आपूण एकलोच ते राज करतलो म्हणून. देखून ताणें कितें केलें, त्या दोगांय राजांक वीख दिलें, पॉयझन, आनी मारले. जेन्ना पळय ते दोगूय राजा मेले न्ही, तेन्ना ह्या राजाक खूब वायट दिसलें. तो राजा फरो बरो मनाचो आसलो. पूण त्या टायमार ताका एक टायणी आयली, आपूण तांकां मारीत जाल्यार आपूण एकलोच राज करतलो म्हणून, आनी तेणें तांकां मारलें. जेन्ना तेणी तेची बॉडी पयली दोन राजांची, ताका खूब वायट दिसलें. तेंच्या मोड्याचेर आपूण पयशे करूं आनी आपूण राज चलोवं काय म्हणून. जशें आतां आमचे थोडे पॉलिटिशियन चलयता, मोड्यांचेर बसून पयशे करता. तुमी पळयलां आसतलें, सांगपाची गरज ना. पूण तो राजा खरें बरो आसलो. ताका खूब वायट दिसलें आपणे ह्या दोगांय राजांक मारले, तेंच्या मोड्याचेर आपूण राजवट चलोवं काय म्हणून. ताका तें डायजेस्ट जायना जालें. बरो राजा तो. देखून ताणेंय तें उरलेलें पॉयझन घेतलें आनी तोय मेलो. तिगूय राजा मेले. देखून त्या तिगाय राजांक थंयच पुरलें. आनी तो मेरेन थंय अश्यो आजनेरी जाता. अशे लोक म्हणटा आजनेरी जाताल्यो. आजनेरी म्हणजे कितें, रातचो एक डिफरंट आवाज येता ते चर्चीन, कॉपेलान. एक पाट कितें जाता, भितर बेश्टीच लायट पेट्टा. भितर कॉपेलान भितर दिवो पेट्टा. दाखयता तुमकां. पयलें मरे. एक पाट कितें जाता, रातची एक सावळी जाता. एक भितर कॉपेलान एक सावळी दिसता, राजाची सावळी दिसता रातची. तेंय दाखयता तुमकां, पळया. आतां खूब वर्सां फाटीं मे बी पोर्चुगीज गव्हर्मेंट आसलो तेन्ना, मेनी इयर्स बॅक, अशें हें प्रूफ करपाक गव्हर्मेंटान एक वर्ल्डाचो व्हडलो सायन्टिस्ट आपयलो. तेणें आपणाचें एक मिशीन घेवन येवन ते पॅरानॉर्मल एक्टिविटीज ज्यो चलता ते रिकॉर्ड केल्यो. आनी ताका एक प्रूफ कशें मेवलें. कितें, रातची बेश्टोच कोणाचो पावलांचो आवाज येता आनी पयस अशी एक सावळी दिसता, एक सारकी भिरांकूळ सावळी, आनी भिरांकूळ आवाज येता रातचो. पूण ताणें आतां आनी ह्या फुडें ते कडेन आनी कितेंच प्रूफ करून जालें ना. ताणें आपल्या मिशिनाचेर पयलें, पयस एक भिरांकूळ डरावणी सारकी भिरांकूळ सावळी आनी चलपाच्या पावलांचो आवाज. ताणें तो रिकॉर्ड केलो. पूण आतां हेजी खरेंच एक्झॅक्टली कितें तें कोणूच सांगपाक शकना. कारण जो कोण मनीस थंय वचोन आख्खी रात रावन पळयतलो तेकाच तें गमतलें. कळ्ळें न्हू. ही जावन आसली एक सांगलेली काणी फाटली. कळ्ळें न्ही. हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रगांझा.
आतां हांव तुमकां सांगता ही नवी काणी. ही हांवें सांगल्या ती पयलींची काणी जी आमच्या पुर्वजांनी सांगलेली. आनी आय रियली डोंट नो टू टेल यू हाऊ फार इट इज ट्रू. दॅट इज ऑल्सो देर. आतां हांव तुमकां सांगता ती नवी इस्टोर आतांची. आतां ते इगोर्जेन कोपेलान जानेराचे 6 तारखेर रेयांचे फेस्त जाता. आनी 3 जाण राजा तिनूय वाड्या वयल्यान ते सगळे कॉन्फ्ररीचे ते परब सेलेब्रेट करता. आनी तिनूय वाड्या वयल्यान 3 राजा येता. राजा म्हणजे यंग भुरग्यांक राजाचे न्हेसयता आनी घोड्याचेर बसोवन हाडटा तिनूय सायडींनी 1 2 3 तिनूय सायडींनी सकाळच्या 10 वरांचेर. आनी 10:30 मागीर ते फेस्ताचे मीस जाता 6 तारखेर जानेराचे. ताका म्हणटा आमी रेयांचे फेस्त. कोणें पळोवंक ना जाल्यार तुमी पळोवचें. फाल्यां ते आयज सकाळी 6 तारखेर जानेराचे. आतां तुवें कितें आसा इतले फेस्त घणघणीत जाता. आनी पयलीं कितें जालें हें फेस्त फूल वर्ल्डाक फामाद आहलें. वर्ल्डाक रेयांचें फेस्त कांसावली कोयेली गांवांत म्हणून. आनी खूब गांव लोक पळोवपाक येताले. ट्युरिस्ट पासून फॉरेनर पासून मुद्दम पळोवपाक येताले हें फेस्त. अशें गाजलेलें सगळे आख्ख्या वर्ल्डाक. आमचे इंडियन ट्युरिस्टूय पळोवपाक येताले. पूण आतां हांव पळयतां फॉर द लास्ट 2-3 इयर्स कोवीड जालेल्याक तें व्हडलें ग्रँड जायना. ट्युरिस्टूय तुका कोण व्हडलेशें येयना. फॉरेन ट्युरिस्ट हांवें तर तितले पळोवंक ना पयलींचे भशेन. हांव भुरगेपणासान वचपी थिंगा. पूण आतां इंडियनूय ट्युरिस्ट तितले आसना. पूण कितेंय जावं फेस्त ग्रँड जाता. सगळे गोंयचे लोक वयता थंय आनी भरपूर फेरी वता. जशी काडयो बडयो चोणे भिकणां इतलेंच न्हू प्लस फेवपणी सारकी ग्रँड सारकी भरपूर फेरी वता. पूण ही फेरी सांजची 7 जावच्या पयलीं सगल्यांनी बंद करून वचपाक जाय. कित्याक अशें म्हणटा पयले म्हणटाले 7 उपरांत पळय तुवें कोण उरता न्हू तो तुवें नाच जाता म्हणून. अशें म्हणटाले नाच जाता म्हणून. आनीक फुडल्या नेक्स्ट इयर तो मेवता म्हणून. अशें लोक म्हणटाले. आनीक देखून ते सगळे हाजेकार भाजेकार कितें करताले आपणाची हाटली पोटली बांदून 7 उपरांत सगळे पावताले. कोणूच रावनासले थंयसर. आनी 10च्या उपरांत तर लोक पासून गांवचो भायर सरनासलो. पूण दारां बंद करून जनेलांतल्यान पळयताले. ते अशें पळयताले जिस्त रातच्या 12 वरांचेर त्या कपेलांतल्यान एक पुरसांव वयताले भायर सरताले दोयें घालून सारके पाद्री कशे. आनीक लेंटेन घेवन हातीन हेजे लेंटेन तुमी जाणा न्ही लेंटेनां घेवन ते प्रोसेशन वयताले कपेला वयर दोंगरार. आनी ते थोडे लोक जनेलार रावन पळयताले तेंकां. कोण भायर सरोनासले भिताले. कोणाकूच गाट्स नासले वचपाक थंय. भिताले जिवाची भिरांत आहा न्हू. पूण ते पळयताले आनी उगीच रावताले. म्हणजे अशें जालें एक त्या गांवचो खूंय एक 1.5 शाणो मनीस तो चड हुशार आनी अशें कप मारपी खूंय. कोणाक भिना तो एक पाट कप मारले म्हणजे जाणा न्हू केदोय व्हडलो कोणाक हांव कोणाक भिवपाक ना असो म्हणून तेणें चिंतलें खूंय आपूण पळयतलो म्हूण कोण कितें जाता तें वताले आपणाक व्हरोन दी खूंय तरी एका वर्सान पत्ते हाडटले न्हू सगळें भोंवून येता खूंय तरी वता तो पळोवन येता म्हणून. मारलें बरें कप मारलें 10 वरांचेरू आनी गेलो वयर दोंगरार. आनी इगोजेचे कुशीक रावन पळयलें कितें जाता पळय तें. जाल्यार ताणें कितें पळयलें सारकें जिस्त 12 वरांचेर फुडल्या दारांतल्यान तें पुरसांव भायर सरलें हातीन लेंटेनां घेवन. आनीक दोयेन न्हेसोन पाद्री खरें पाद्री भूत कांय समजना. तुमकां कितें दिसता? वॉट इज युअर ओपिनियन? पूण आतां हे कोण भुतां काय? तुमकां कितें दिसता? तुमचो कितें ओपिनियन? भुतां? तुमी तशेंच म्हणटाले न्ही भुतां म्हणटाले हांवूय तशेंच म्हणटालो भूत म्हणून. पूण भुतां न्हू ती. हो मनीस जो पळय गेलोलो पळोवपाक तेणें सारकें पळयलें. ते कोण? अरे सेमिनारींतले खंय पाद्री जे पाद्री पळय शिकता न्हू पाद्रीपण
ते थंय रातचे पुरसांव काडटाले भुरगे लांटेनां घेवन, आनी लोकांक ती खबर ना. जेन्ना ह्या मनशान ते देडशाणे मनशान पळयलें, तेणें सगल्यांक सांगलें अशें अशें जालां म्हणून. तरी पूण लोक वचोंक भिता थंय, जिवाक भिरांत आना रे, कोणूच ना. आतां ही स्टोरी म्हाका सांगलेली, आनी आय रियली डोंट नो टू टेल यू हाव फार इट इज ट्रू, दॅट इज ऑल्सो देर. पूण एक खरें, तूं अशें म्हणटा फेरी बरी वता, पूण 7 उपरांत ते सगळे हाटली पाटली घेवन पावता. कित्याक अशें म्हणटा 10च्या उपरांत पळय कोण थंय उरता तो थंय नाच जाता आनी फुडल्या वर्सा मेवता म्हणून. आतां हें एक्झॅक्टली कितें तें सांगपाक तुमकां हांवूय नको, ही सांगलेली खबर. आनी फ्रेंड्स, सगल्यांनी तुमी फेस्ताक यो. हांव तर वयतलो, म्हजी आंटी आहा रे थिंगा, आंटी आहा, आनी आंटी आमकां सदां कितें करता जाणा, काबिदेल आनी सान्नां. आतां काबिदेल म्हटल्यार तुमी म्हाका विचारतली आनी कितें काय म्हणून, कित्याक आतांच्या भुरग्यांक खबरच आसचें ना काबिदेल म्हणजे कितें तें. आतां म्हणटाले तुमी सोरपोतेल, सोरपोतेल न्हू रे, काबिदेल. सोरपोतेल सगळेच करता, आतां फामाद जाला सोरपोतेल आनी सान्नां. पूण पयलीं कितें करताले, काबिदेल म्हणून करताले, आनी ताका खूब त्रास आसा करपाक, कोण कोन्ना. केन्नाय पयलींचे लोक करताले काबिदेल म्हणून, व्हेरी टेस्टी टेस्टी आयटम सोरपोतेल. आतां म्हाजी आंटी करतेली सान्नां आनी काबिदेल, हांव वयता खावपाक, तुमी मात येयनाका. ओके फ्रेंड्स, वन्स अगेन सगल्यांक तुमकां बोवाच फेस्तास एंड हॅपी फीस्ट ऑफ 3 किंग्स. थँक यू.